Bapace, ani putace, ani povitat mecenavin. Amen. Mujha mogal bau benino, pratek zauno. Saritak samar pilla, kasya, firgas garano. Ani avelar, imagnia vidi, entridumu, aso pailo dis, amcha soe sangata magonascha servu, vikshekano. तुमका सकळांकी बरी सांज मागता आणि सारिता मुखांतर देवाची आशीर्वादा दराळ रितीन या असल्या संदिग्ध परिस्थितींत आज आम्ही असताना तुमचेर मागता. आपल्या जिवितांत कष्ट आली, त्या कष्टांनी देवासो सांगात सोदुल्ली, स्वस्निकेन बावडतान रावल्ली सारिता आयच्याय आमच्या परिस्थितींत सकळांकी आमकां सांबाळून दी, राखून दी. राष्ट्र राष्ट्रांचेर झूज म्हणटना, पिडा मनशाक धरन खाताना, बुकू मनशाक सोसूंक तांकणांतल्या ह्या वेळार ह्या दिसांनी आमच्या खातीर सगळ्यां खातीर ती विनंती करून दी म्हणून आमचे पासत, आमच्या कुटुंबा पासत, एकामेका पासत आयच्या दिसा आमी मागया. आयचो त्रिदुमासो पयलो दीस आनी ह्या दिसा विशांत प्रस्तावन आमी आतां आयकुया. आमच्या पात्रूण सारिताची परब मेयाच्या 22 तारखेर आमी चलयतांव. आका तयाराय जावन 3 दिसांची त्रिदूम आमी आदारतांव. आज पयल्या दिसा सारिता आमच्या शरोतीन आपल्या जिणेंत सोसली सोसनिकाये विशीं नियाळ करया. तिजे जिणेंत कश्ट येताना ते सर्व सोसनिकायेन देवाच्या मोगा खातीर तिणे सोसले. आमी तिजी देख घेवन प्रत्येक तरान ह्या संदिग्ध परिस्थितींत आमी फूट करचे कश्ट, विराराय, पिडा, उणेपण सोसनिकायेन सोसूंक ह्या त्रिदुमा वेळार सारिता कडेन ससाय मागया. देवाची मजत आमकां जोडून दिवंक तिजे कडेन विनंती करया. आमी एक गीत गावया. मुगाचनो देवाचे उतर आणि तसो नियाळात आम्ही करूया. देवाचे उतर आम्ही ऐकूया. सा लुकाच्या सुवार्थेंतले वासब अध्याय 20 आणि 1 वाक्य 12-19 पर्यंत. पण ह्यो सर संगती घडचे पहिले तुमकां धरतले आणि दग दितले. तुमची जडती करचे खातीर तुमकां सिनागोगाच्या अधिकाऱ्यां हुजीर हाडतले आणि बंदी कनांनी घालतले. तुम्ही म्हजे पाटला उदार देखून तुमकां राया आणि अधिपती हुजीर ओंडून व्हरतले. सुवार्थेक साक्ष दिवंक तुमकां हो एक संदर्भ जातलो. तो वळखीतें जाप दिवची त्या विशांत आतांच आलोचन करचे नांव म्हणून तुमचे मोती निर्धार करा. हांवच तुमकां असली वाचासक्त आणि जाणवाय दितलो की सर्व तुमचे विरोधी तुमकां आडावंकू वा तुमचेर उपराटे सांगूंक शकचे नात. तुमचीच आवय बापूय भाऊ भयणी सैरीं धैरीं तुमकां पराधीन करतली आनी तुमचे मदल्या थोड्यांक जिवेशी सयत मारतली. तुमी म्हज्या फाटला उदार देखून हर एकलो तुमकां द्वेष येतलो. तरी पूण तुमच्या माथ्यासो एकच एक केस लेखून नाश जावंचो ना. तुमचे दीग सोसनिकाये वरवीं तुमचे जीव तुमी राखतल्यात. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. सोसनीक जेजू क्रिस्त तई म्हज्या मोगाळ भावन आणि बहिणीनो, आयच्या संवसारांत आमची स्थिती कशी गी म्हळ्यार कोणाय की राखोंक नाकास. सकळांकी गडीबिडी, सकळांकी फास्ट जायचे, सकळांकी क्विक जायचे आणि कितें एका रितीन आमचो संसार फास्ट हाय स्पीड रोदांनी व्यत्यासा म्हणयेत
खंय वेता म्हूण मस्तुबडी आमकां कळीत ना. खंयच्या कुशेन दिशेन आमी संवसार चलता म्हणलें तर बटी चिंतना कन्फ्यूज जाता ऑर एका रितीचें कितें म्हणटात बेंसूर जाता. पूण जाल्यारय आमी सगळीं फास्ट वसून आसा हें मात्र सत. आमच्या दिसपडत्या जिवितांत पळया, आमकां एक डॉक्टराडे वखद हाडूंक गेल्यारय टम्मरावाचें टम्मरावाना जाल्यार तो डॉक्टर प्रेजंट ना, दुसऱ्या डॉक्टरा सोदून येता आमी. सकाळीं मागिल्लें आमकां सांजेर मेळाचें, नाजाल्यार देवी इल्लो स्लो जाला आमी चिंतता आनी आमकां खंय फायद्या पडना म्हणलें चिंतता आमी. आतां पळय इन्स्टंट कॉफी, इन्स्टंट टी, इन्स्टंट फोटोग्राफी असले पळय येवन आमचें जिवीत इन्स्टंटच जालां म्हूण येत. कितूर मुसर म्हळ्यार मीस ही फास्ट जायचें. मीस कांय 40 मिनटां वय 40 मिनटांनी मीस करचो पदरा पडल्यार बारीक बरो पदरा म्हणटात. कांय 1 घंटो कांय 5 मिनटां चड जालीं जाल्यार हो पदरा बारीक स्लो जालो. मागणी पळय आमच्या घरांनी पयलीं 1 घंटो मागणी आले, अर्दो घंटो, आतां बरो 10 मिनटांनी आनी कांय दीस येत कोणना. मुगाळ पुतरा सोवे अंकवार मरे आशिर्वाद दी आमकां म्हणून बेसांव दी म्हणसो दीस येत कोणना. तितले एक अर्जंटची स्थिती आमची जाल्या आनी थोडी प्रोग्राम येता न्हय फंक्शन येता न्हय पळोवनचें हांवें एम सी बरें एक अनाउंस करता. आतां फादर रुपेश मुखार येतलो आनी एक मोटवी मागण्या विधी चलयतलो. मागणें मात्र मोटवें उरलेलो आमी जाल्यार म्हणना. एनिवे समजता आमकां आमचो जिवीत आज आज तसले एक जाला. नो पेशन्स, नो पेशन्स, सो ऑल हॅव बिकम पेशंट्स म्हणले बरे. पेशंट्स, सो पेशन्स ना देखून पेशंट्स जाल्यात म्हणले बरे. आनी असल्या परिस्थिती वरवींत मोगाळ भाऊ भिणीनो टेन्शन सडलां, गाडी बिडी वरवींत ॲक्सिडेंटां सडल्यांत, एकामेका लग्ना संबंदांत तुटचेत आसले बांद तुटचेत आसले सडलां, भलायकी शुगर बी पी आनी कितें कॉलेस्ट्रॉल आसले पुरो ह्या टेन्शना वरवीं आनी ह्या गाडी बिडी वरवीं आनी मस्तू कडेन कुटुंबा सयत देस वाटल्यान. आनी आमची स्थिती कशी की म्हळ्यार एक ल्हानशें खंय एक लागून रगत गेलें जाल्यार चूर एक बोटलूत रगत गेल्लें बरी, आनी चूर कांय दांटलें जाल्यार आकाशूत मांड्यार पडलें बरी, आनी कोणेंय आमच्या विशयान कांय इल्लें म्हणलें जाल्यार एक उतर कांय जालें. त्या दीस सगळो दीस मूड ऑफ करचे तसल्या तसल्या एका ना सुस्निक्याच्या स्थितीन मस्तुपटी आमी आसा आमी भोगता. मोगाळ भाऊ भिणीनो सोस्निकाय म्हळ्यार कितें? सोस्निकाय म्हळ्यार इल्लें कश्टोवचें, समाधानेन कश्टोवचें, इल्लें स्वाखुशेन कश्टोवचें. तो पेशन्स म्हणलो शब्द तो लॅटीन शब्द तातूंत पातियन्स ऑर पातियोर म्हळ्यार शब्दांतल्यान येता म्हणजे सफरींग. सफरींग इल्लें कश्टोवचें पूण स्वाखुशेन आनी समाधानेन कश्टोवचें. आनी ही सोस्निकाय पोवी तत्म्याचें देणें मोगाळ भाऊ भिणीनो. देखून आज ह्या नोवेनाच्या ह्या त्रिदुमाच्या पयले दिसा आमी मागाजय तें पोवी तत्म्याचें देणें आमच्या जिवितांत. आमकां आपुरबायचो आदर्श आसा आमच्या सोस्निकायाच्या जिवितांत. देव आमकां व्हरतें आदर्श. तो सगळो पोरणो सल्लो पळया, सगळो पोरणो सल्लो नवो सल्लो ते साल्वासांवाचें चरित्राच एक सोस्निकायाची काणी म्हूण येत देवाची. त्या हट्टी लोकां कडेन ते दोळतावन त्या आरण्यान जावं पुरो, त्या तांकां इजिप्तान जावं पुरो, बंदडेतान हाडटना जावं पुरो, बंदडवेतान जावं पुरो, देवाची सोस्निकायाची एक परिक्षा आनी सोस्निकायाची एक कितें म्हणयेत एक जिवी काणी म्हणयेत. पूण देव सोस्नीक जालो. देखून किर्तन 86:80 सो आनी वाळ वळ 15 म्हणटा देव आमचो सोस्नीक देव. आजही आमचे कडेन मस्त संगती आमचें उणेंपण तो सोंसता. देखून देवाक आमी आज अर्गां दिवंक फावो आनी आज आमी अशी जिवी आसा जाल्यार त्या देवाच्या सोस्निकायाचें एक आपुरबायची जिवी साक्ष म्हणयेत. त्या उपरांत आमकां जेजू क्रिस्ताचो आपुरबायचो एक आमकां सोस्निकायेक आपुरबायची एक देख म्हणयेत. ताची जिनींच सोस्निकायाची देख आमचे सोयेन ताणें जिवणें त्या देवाच्या पुतान आमचे सोयेन जिवन जेन्स ह्या पातके लोकां सवय ह्या खोंडान एक आपुरबायाची सोस्निकायाची एक जिवी देख आनी ताच्या सोस्निकायाचें शिखर त्या कुर्सार त्या कालवार पर्वतार एका किड्या बरीत उमकोळत आसतना त्या देवाच्या पुताक कुर्सायत आसतना तो एक शब्द काडना दुर्सणेचो. ना तो शिराप दिना, ना दुर्सणा बगार तो बक्षिता. आनी ताणें शिकयल्लो भावार्थ बरवसो मोग हें कुर्सातावन सयत तो जीव सांबाळटा आनी ह्या सोस्निकायाचे जिवी काणी आमच्या दोळ्या मुखार आसचे. जिवितांत बळवंत कोण गुत्ता गे आमी मस्तबडी चिंतांव आमकां अनेकला धमकी दिल्यार, अनेकल्याक जोर केल्यार, अनेकल्याक कंट्रोल केल्यार, डिमांड केल्यार ऑर दोन देंकणे घालून कळल्यार आमी व्हडले मनीस आमी चड शक्तीवंत म्हणून ना. एक्चुअली उलटा. जो कोण बोबो घालता
आनी देंकणें घालता ताका सोंसनीकाय ना भितरल्यान देखून तो तसो करता. जो कोण खंयच्याय परिस्थितींत देंकणें घालनासतना समाधानेन सावकासायेन तो सोंसनीकायेन सांबाळटा जाल्यार तो नीज बळवंत मनीस. कित्याक म्हळ्यार भितरली सक्त ताका सडा आनी सोंसनीकाय ताच्या भितरल्या सक्तेची एक कितें म्हणटा बायली एक सायन म्हणयत. सोंसनीकाय जिणी काणयेचें आखेर न्ही. मस्तो बडी आमी चिंतचें जालें कोण ना आनी कितल्यान सोंसचें आनी कितल्यान सोंसचें हें म्हज्या जिविताचें आखेर वा ह्या म्हज्या कितें ह्या म्हज्या कितें ह्या घडिताचें आखेर म्हणून. एक्चुअली निजायकी पळोवंक गेल्यार सोंसनीकाय आखेर न्ही, सोंसनीकाय एक अरंब उडास दवरूंक जाय. देखून म्हातेवाच्या मांजेलांत आयच्या सुवार्थेंत हांवें आयकलें 24 अध्याया 26 ओळ 26 अध्याय 13 ओळ म्हणटा, तुमच्या दीघ सोंसनीकाये वरवीं तुमचो जीव तुमी सांबाळटल्यात. दीघ सोंसनीकाये वरवीं जीव सांबाळटल्यात म्हळ्यार ते आमच्या सांबाळची ओर जिवाची अरंब म्हणयत. आनी कुर्सार इजाल्लें तितलेंच. कुर्सार सगळ्यांनी चिंतलें ताचें जालें, जेजूचें संपलें म्हणून आखेर जालें ना. ताच्या त्या कुर्सावयल्या सोंसनीकाये वरवीं एक नवो अध्याय आरंभ जालो मोगाळ भाव भयणीनो. देखून आमच्या जिवितांत सो आमी तें समजूंक जाय. सोंसनीकाय जिविताच्या नव्या संगतीची एक आरंभ शिवाय ते आखेर न्ही. खंय पुरो आमी सोंसनीक जावेत आमच्या जिवितांत प्रॅक्टिकल लायफांत? तीन कडेन हांवें सांगेत. पयलें मोगाळ भाव भयणीन, आमच्या मागण्यांत आमी सोंसनीक जावयात. मागण्यांत सोंसनीक सारिता आमची पात्रूण तिचें त्रिदूम आमी करता आसतना एक आपुर्ब्याची देख आमकां मागण्यांत सोंसनीक जाल्ली. सा मोनिका मागण्यांत सोंसनीक जाल्ली. जेजू गेत्सेमनी मळ्यान मागण्यांत सोंसनीक जाल्लो तो. आमी मागले तळ आमकां मेळा जेवण. आमचें काम मागचें, देवाचें काम दिवचें, तो दिता सारक्या वेळार. देखून आमी ते कितलेय वर्सां मागीर संगत मागून कितले वर्सां परत मेळ्ळी आसा. कित्याक तो सारको वेळ देवाक दिवं. देखून आमच्या मागण्यान तिरासन सांबाळची आनी देवा पुरपूर नासतना आमी गाडीबिडी करनासतना रावची हें पयलें. दुसरें, आमच्या कश्टांनी आमी सोंसनीक जाय जाय मोगळ भाव भयणीन. कुर्सावयल्या जेजूचे ते कश्टच आमकां आपुर्ब्याचे देख म्हणलें आमी. देखून आमी आमच्या जिवितांत कांय कश्ट येतना प्रत्येक जाण आसल्या वेळार ह्या कोविडाच्या वेळार कश्ट आसा सगळ्यांक येत. आमच्या की कश्टांनी आसले चड जाण आसात आमकां कळिता. देखून मोगळ भाव भयणीन आमी कश्ट आमच्या कश्टांनी सोंसनीक जाय जाय आनी आमचे कश्ट सोमियाच्या कुर्साच्या कश्टांक मेळयता आसतना आपआपिंच आमच्या जिवितांत आमी सोंसनीक जाता आनी ताचो फळ आमकां मेळटा. आनी तिसरें, आमच्या संबंदांत आमी सोंसनीक जाय. कोलोसेकारांक बरलें पत्र साम पावल 3:13 ओळ म्हणटा, मोगळ भाव भयणीनो तुमकां दुर्सोंक कारण आसल्यारी एकामेकां सोसून व्हरा. कितल्या आपुर्ब्याचीं उतरां म्हळ्यार दुर्सोंक कारण आसल्यारी सोसून व्हरा. सभा रावकास आमकां कुटुंबांत आसात, आमच्या फिरगजीन वाड्यांत आमकां मेळटात. कांय राग येतना पुरपूर नासतना येयलें ओगेच रावी येत कोण ना. 5 पटी पुरपुरूंक अवकाश मेळटना 2 पटी कांय पुरपुरून उरले 3 पटी ओगेच रावी येत कोण ना. अवकाश सोंसनीकायचो वापर येत. आनी एकल्या दुर्सोंक कारण आसल्यारी इल्लें तोंड दोखून ओगेत बशयेत कोण ना. थोडे पटी हरये पटे न्ही जाल्यार थोडे पटी म्हणी भुरग्यांची सूख कांय मोगान हळवायन ती दुयेत कोण ना. वा कुटुंबांत एकामेकाचे देंकणें घालच्या की झड हें मोगान ती दून ती सोंसनीकाय सांबाळ्ळ्यार कुटुंबांत आनीकी बरेंपण जायत कोण ना. घरांत वाड्यांत फिरगजींत म्हाका मेळचो मान मर्याद मेळनातलें तेदना हांवें गाडीबिडी करून आनी अशें करूं ना तशें करून आमी सोंसनीकाय सांबाळच्या की इट्स ओके म्हणूंक शिकल्यार व्हड ना म्हणून जेजू भेटयता आमी शिकल्यार मोगळ भाव भयणीनो ही आपुर्ब्याचे सोंसनीकायाची देख हे घे. हांवें म्हाका मेळूंक जाय इल्लें, इल्लें लेट जातना हांवें उदक आयसारलें घरा आनी इल्लो लेट जालो भुरग्यांक हाडून येतना हांवें देंकणें घालच्या बदलाक इल्लें रावी येत कोण ना, इल्लें सोंसी येत कोण ना. मोगळ भाव भयणीन असले ललान संगती आमकां दीस पडटा जिवितांत सोंसनीकायाचे देख आनी सोंसनीकायाचे बेस हांव जोडून दिता. तर मोगळ भाव भयणीनो कशें सोंसनीकायेचें देणें जोडचें? 2 रितीन जोडयात. पयलें, आमच्या जिवितांत सोंसनीकाय प्रॅक्टीस करीचें. आमी एकच पटी येना, एक कसो एक स्पोर्ट्समॅन कसो प्रॅक्टीस करता तशें सोंसनीकायचें देणें आमी तें प्रॅक्टीस करीचें. आमच्या कुटुंबांत जिवितांत वैयक्तीक जिवितांत निराशे जावचें न्ही. आमी तें सदां इलें करून येतना एक दीस येता की आमच्या जिवितांत आमी सोंसनीकायचे मनशां जावचेत. हें पयलें प्रॅक्टीस करीचें. आनी दुसरें, आमच्या जिवितांत मागाचें आमी त्या सोंसनीकाये खातीर. आमी कितलेंय प्रॅक्टीस करयत पूण पवित्र आत्म्यान दिल्या शिवाय तें येना. कित्याक? सोंसनीकाय पवित्र आत्म्याचें देणें. देखून आमच्या दीस पडत्या जिवितांत आमकां वेळ मेळटना म्हाका सोंसनीकायचें देणें दी देवा म्हूण मागता आसतना इल्लें इल्लें आमी सोंसनीक जावन येता आनी पवित्र आत्म्याची हातेर आमी जाता. सारिताची त्रिदुमेचो पयलो दीस आमी आज करते आसा. सोंसनीकाया विशीं निळटा आसतना मोगळ भाव भयणीनो सारिताय जिवितांत तिच्या मस्त कश्टली. तिच्या प्रत्येक जावन तिच्या वैयक्तीक जिवितांत, तिच्या काजारी जिवितांत, तिचो दादलो ताची कुणी जाली,
इतले मात नहीं तिच्या कुटुंब जिवितान तिचे भुरगे दोग वेगिन्स ल्हानपणार अंतरले तिच्या कॉमेंताच्या जिवितान तिने सुसज्य बडले मस्तकी तमणे काजार जिवीत जावन ताच्या उपरांत ती कॉमेंता गेल्ली आनी तितले मात नहीं तिच्या भलायकेंत ती मस्त कष्टली तिका तिका पिडा मसो सोसूंक मेळ्ळी जिवितान जाल्यार ह्या सोसनिकेन तिणें देवासो सांगात सोदलो आनी तिणें जीख जोडली मोगाळ भाव भयणीनो ती जीख तिणें जोडली न्हय पवित्रात्म्यान तिका दिल्ली सारिता आमकां आदर्श हरी एकल्यांकी तिच्या मुखांतर आमी मागया देवा लागी तें बेसांव सोसनिकेयाचें आनी पवित्रात्मा आमकां हरी एकल्यांकी प्रत्येक जाण ह्या आसतल्या परिस्थितींत आमच्या कुटुंबांत पोवारी आनी आमचे भितरच तसल्या सोसनिकेयाचें देणे तो पवित्रात्मा आमकां दिवन दी आमेन. मुगळ भाव भयणीनो आमची मागणी आतां आमी देवा मुखार भेटोवया. सर्गींच्या बापा पवीत सभा चलोवन वरच्या आमच्या पापा फ्रांसिसाक सर गवळी बापांक याजकांक आनी धार्मीक भावा भयणीक दैवीक सस्निकायेन भर तांणी मांडून हाडिल्ली सर योजना पोंताक पावंक जाय आसली सस्निकाय आनी जाणवाय तांकां लाभय म्हण मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक. सर राजकीय फुडाऱ्यांनी धार्मीक तत्वां सांबाळून लोकांच्यो गरजो समजून तांच्या उदरगते खातीर वावरूंक तुज्या सत्तेन आनी शाणेपणान बरमण परतांव आमचे मागणे आयक. सर कुटुंबांनी भगवन कुटुंबाची देख घेवन सोसनिकायेचो आदर्श जावन आसच्या देवाक कुटुंबांत पयलो जागो दिवन एकामेकाच्या सांगातपणान सोसनिकायेन आनी संतसान जियेवंक कुमो कर म्हण मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक. कोरोना व्हायरस आनी हेर मरणांतीक पिडेन वळवळच्या सर्वांक तुज्या भरवशान आनी धैर्यान भर तांची जतन घेवच्या भावंडांक गटाय आनी सस्निकाय लाभय म्हण मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक. सारी ताच्या नोवेनान भाग घेवच्या सर्वांक तांणी आशिल्ले आनी मागिल्ले उपकार मेळाशे कर. तशेंच सडीत लोकांनी ह्या नोवेनाचो फायदो जोडिचो कर. हे त्रिदूम माध्यमांनी प्रसार करूंक आदार दिल्या डिवायन वर्ड चॅनलाच्या सर सिबंदींक तांच्या वावरांत जैत आनी तृप्ती लाभय म्हण मागता हांव. ह्या संवसारी तुज्या पुताची बरी खबर परगटूंक आनी तुजे राज विस्तारूंक थोड्या कुटुंबांतल्या एकल्याकपणी आपणाकच तुज्या सेवेक भेटोवन दिवंक उदार मौन दी. तूं तांकां उरबेस्त आनी कुरपेस्त कर म्हण मागता हांव. मौनपणी आमचेर गरजां बसोत आमच्या कुटुंबाच्या गरजां बसोत दिसपट्ट्या ग्रास पतो समय लागी मागया प्रत्येक जण या वेळा सकाळी आम्ही सोसनिकेयाच्या देण्या पासत मागया. सर्वस्परा ही आमची मागणी तुज्या मुखार दवरल्यान जर तुजे कडेन मागणा आनी कोणा कडेन आमी मागचे जर तूं आमकां दिना आनी कोणें आमकां दिवचें आमची मागणी तुज्या खुशे प्रमाणे वेळा काळा सरीस जावन सारिताचे विनवणेन आमकां तो फावो कर. हें मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नवी आमेन. मोगाळ भाव भयणीनो सारिताच्या फेस्ताच्या त्रिदुमाचें पयल्या दिसाचे भक्तीपण आमी आदारया. ए सारिता संवसारांत तूं आसतना तुज्या बुद्धी प्रकाशांतावन असर्यांनी कोवेंतान तूं रिगासर सर उतीम शेगून तुवें आदारले सड कर्ण पिडेस्तांची साखरी करच्यान विशेश जागृतगाय सत्राय आनी सोसनिकाय मायपास आनी दयाळाय तुवें दाखयले ते तुजे शेगूण मुखार घालन मागता हांव आमी तुजे लागीं तुजे कुमोक आनी आदार स्वच्छा भाव भयणीक प्रत्येक जावन पिडेस्तांक सर्गिंतावन तुजे जतने काल तूं तांकां घे तुजेर ती दवरतात सर आपलो बरवसो आनी तुजे विनंते मरिफात कुडीचे आनी आत्म्याची भलायकी आनी सांगात आस देवाच्या कुशेक कालपण दाखोवन ती आपूण बेसांव जोडतात म्हणलें पात येवन आसात. हे मोगाळी सांतिनी आमची मागणी निर्फळ जावं सोडिनाका बगार देवाचे वडे महिमेक आनी तुज्या नांवाच्या वर्तेपणाक आमी मागची कृपा आमकां जोड दी. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं
तुझी खुशी सरगार जता तशी संसारान जाऊ आमसो दिसपडतो ग्रास आजम कादी आणि मी आमचे सुकले आमक्षिता तुझी आमची पत्ता मुगोस आणि आमका तालेन पडून दिनाका पुन वाईटांतले आमका निवार आमचे बापा सर्गिंचा तुझे नाम पवित्र जाऊ तुझे राजम कहे उच्च खुशी सरगार जता तशी संसारान जाऊ आमसो दिसपडतो ग्रास आजम कादी आणि मी आमचे सुकले आमक्षिता तुझी आमची पत्ता मुगोस आणि आमका तालेन पडून दिनाका पुन वाईटांतले आमचे बापा सर्गिंचा तुझे नाम पवित्र जाऊं तुझे राजम कहे हूं तुझी खुशी सरगार जता तशी संसारान जाऊं आमसो दिसपडतो ग्रास आजम कादी आणि मी आमचे सुकले आमक्षिता तुझी आमची पत्ता मुगोस आणि आमका तालेन पडून दिनाका पुन वाईटांतले आमका निवार नमान बरिये कृपेन बरले सुमदु जी संगता श्रेम तो तुन सदैव अन सदैव फॉल्ट जो खुशी चेंजेस जो नमान बरिये कृपेन बरले सुमदु जी संगता श्रेम तो तुन सदैव अन सदैव फॉल्ट जो खुशी चेंजेस जो नमान बरिये कृपेन बरले सुमदु जी संगता श्रेम तो तुन सदैव अन सदैव फॉल्ट जो खुशी चेंजेस जो महिमा बापाक आणि पुत्राक आणि पवित्रात्म्याक महिमा बापाक आणि पुत्राक आणि पवित्रात्म्याक महिमा बापाक आणि पुत्राक आणि पवित्रात्म्याक सारिता आमा बसोत विनती कर प्रार्थुया ये देवा सारिताक वरती कृपा तुवें फावो केली ते कृपेन दुस्मानासो तिणें मोग केलो आनी आपल्या काळजांत आनी कपलार तुज्या मोगाचे आनी तुज्या पाशांवाचे गुर्त तिणें वावयले तिच्या विनतेन आनी तिच्या पुण्या पासत दुस्मानांक आमी बक्षिशे आनी तुजो पाशांव नियाळीसो कर आनी अशें बोळ्यांक आनी रडतेल्यांक बासयल्यांत इनाम आमकां लाभाशें कर जो जियेता आनी रास करताय ससनाच्या ससनाक मोगाळ भाव भयणीनो सारिता मुखांत्र देवाचे आशिर्वाद आमी जोडया सर्वेस्पर तुमचे सव्यासो सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रोत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन मोगाळ भाव भयणीनो पाल्यांचे त्रिदुमासो दुसरो दीस पाल्या आनी हाची मागण्या विधी फाल्यां डिवायन टिवीचेरच राती 8 वरांचेर चलतली तुमकां सकाळांकी आपोवणें आसा देव बरें करूं आनंद बरी सारिता जय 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 तुका जय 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 तुका सोबी स्वाती गुलोबा मुगाळ पुत्रा सोवे अंकार मरी आशीर्वाद